माझे नाव पक्ष प्रमोद मांद्रेकर. हांव होली क्रॉस हायस्कुलान शिकता. हांव 9th स्टँडर्डान शिकता. आयच्या तुमच्या कडेन मुखेल हे घेवन येयला शिक्षिका आनी लेखिका बाय गौरी वेडणेकर. आयच्या मुखेल खातीर तुमचो येवकार. म्हाजो पयलो प्रश्न आसा, तुमकां लेखनाची आवड खंय निर्माण जाली? लेखनाची आवड निर्माण अशी जाली की माझ्या आईचो मणी जो आसा तो एका चोरान पळोवन व्हेल्लो आनी तेन्ना म्हाका जेन्ना हांव पुलीस स्टेशनार गेले तेन्ना म्हाका सांगलें की तुमी भांगर कित्याक घालता किंवा म्हणजे जाणट्या मनशांनी भांगर घालचें न्ही. आनी तो कोविडचो टायम आसलो आनी तो तो बिचारो चोर जो आसा तो कितें करतलो. अशा तरेन म्हाका ही उडवा उडवीची उत्तरां म्हाका पुलीस स्टेशनार मेळ्ळी आनी त्या सिच्युएशनाचो म्हाका भयंकर राग येयलो. म्हणून हांवें एक लेख बरयलो लोकमतार, न्याय मिळेल का न्याय, आनी तो प्रकाशीतूय जालो. आनी अशें करून म्हाजें लिखाण सुरू जालें. आनी त्या नंतर खूब दिसांनी आनी एक लेख बरयलो हांवें, मागे वळून पाहताना म्हणून. आनी तेन्ना सिनियर जर्नलिस्ट संगम भोसले सर हे आमच्या शाळेन आयिल्ले काही कारणां खातीर आनी त्यांनी म्हाज्या लिखाणाची खूब तोखणाय केली आनी म्हाका तेतूंतल्यान खूब उर्जा अशी मेळ्ळी आनी एक उर्बा मेळ्ळी फुडें बरोवपाक. आनी हांव फुडें बरयत रावलें आनी फुडें वचून म्हाजो बूक अनुभवाचे बोल हे प्रकाशीत केलें 11 मे 2025 ह्या सालान. अनुभवाचो बोल हे पुस्तक निर्माण करपाक कितें कारण आसलें? तें आतांच सांगलें, तशेंच कारण आसलें. आनी त्या नंतर जे पुढचे लेख आसले ते संगम सर म्हाका दर 8 दिसांनी फोन करताले. प्रत्येक 8 दिसान म्हाजो एक लेख जर न्यूजपेपरार लोकमतार येवना जाल्यार सरांचो फोन आसतालो. आनी जर हांवें खूब दीस बरोवंक ना जाल्यार सर म्हाका तापयताले की होरी तुवें कित्याक बरोवंक ना. सो म्हाका एक पूश मेळटालो की बरयत रावचें. आनी अशें एक म्हाका आतां अशी संवय जाल्या की हांव 8 दिसान जर पेपरार एक लेख येयना जाल्यार म्हाकाच खंयच्या खंय दिसता. सो तो एक आवड निर्माण जाल्या. आनी वाचन पयलीं कॉलेज टायमार खूब करतालें, आतांय जसो वेळ मेळटा तसो हांव वाचन करतां. शिक्षिका आनी लेखिका हे दोनूय भुमिका खंय सांबाळटात? शिक्षिका म्हाकाच हे जे कंटेंट आसा, हेतूंतलो मॅटर जो आसा लिखाणाचो तो जास्त करून शाळेन मेळटा. शाळेन तुमी पळयलाच आसतलें, हांव जास्त भुरग्यां बरोबर आसल्या कारणान आनी हांव प्रभारी मुख्याध्यापिका आसल्या कारणान म्हाज्या संपर्कान खूब लोक येतात. आजू बाजूचे जे किस्से आसात, सक्सेस स्टोरीज आसात, ते हांव लेखान किंवा कथेन कन्वर्ट करता आनी पेपराक धाडून दिता. अशा तरेन शिक्षिका आनी लेखिका म्हणजे अशें वेगळें अशें ना तें, इट इज गोईंग हँड इन हँड. आनी हांव असो वेगळो टायम काडिना, तेतूनच जाता तें. आयच्या फुडाराच्या भुरग्यांक तुमी कितें सांगूंक सोदता? हांव म्हाजो लिखाणाक आनी एक कारण म्हणजे हांव जेन्ना खूब अशें दुखी आसता, फ्रस्ट्रेटेड आसता तेन्ना आजू बाजूक जे लोक आसात तेंच्यांनी आपूण कशें ओवरकम केलें हें पळयता आनी तें लिखाणान कन्वर्ट करता. फॉर एग्जाम्पल लास्ट इयर हांव अशें खूब दुखी आसलें आनी म्हाज्या बायक हांवें स्विमींग क्लासीक घातलेलें आनी थंय हांव अशें त्या एक फ्रेंड जाल्ली म्हाजी, तिच्या कडेन उलयतालें की अशें म्हाज्याच बरोबर हें कित्याक जाता. तेन्ना तिणें म्हाका सांगलें, गौरी हांव तुका म्हाजी स्टोरी सांगूं. हांवें म्हणलें सांग मॅडम. मागीर ती सांगपाक लागली, आपूण म्हणजे आपली जुळी जी भुरगीं आसा ती 3 वर्साची आसतना आपलो घोव एक्सपायर जालो आनी आपलो व्हडलो चेडो तेन्ना 7-8 वर्साचो आसलो आनी पूर्ण म्हणजे आपलें आयुश्य कोलमडलें आनी आपल्याक कितें करचें तें कळना जालें. पूण आपणें तरी धीर धरलो आनी त्या नंतर आपल्याक घोवाची नोकरी मेळ्ळी आनी आतां आपूण म्हणजे धीर धरून आपल्या भुरग्यां खातीर जगता आनी आनंदान जगता. तुका आपल्याक पळयल्यार दिसतलें काय म्हणपाक लागली, आपूण इतल्या त्रासांतल्यान गेल्या. आनी त्याच वेळार म्हाका एक स्विमींग पुलान एक पांय नासलेलो मनीस स्विमींग करतना दिसलो व्हिलचॅरार घेवन आनी तो खूब हॅप्पी आसलो. तो हांवें लेख बरयलो. म्हणजे अशें म्हणजे सगळें खूब कठिनाई येता आयुश्यान, पण अशा लोकां कडेन पळोवन आपणें शिकचें की आपल्याच बरोबर वायट जाता अशें ना, त्या वायटांतल्यानूय कितें बरें जावं शकता
आणि ते माझ्या लिखाणान आसता. त्या खातीर तुमी हे पुस्तक नक्कीच वाचचे, अनुभवाचे बोल. सेंट्रल लायब्ररीनूय आसा ते.